सर आयज भजनी स्पर्धाचो बक्षीस समारंभ जालो, कितें सांगतले सर तुमकां? गोवा कला अकादमीक आयोजित 43वी भजनी स्पर्धेचे बक्षीस वितरण सोहळो निकतोच पार पडिल्लो आसा। बरेचशे चुरस प्रत्येक घटकां भितर आशिल्ली, ते म्हळ्यार बाल आसूं, महिला आसूं, पुरुश आसूं, जे आमचे परीक्षक जे आशिल्ले ते परीक्षकांक रिजल्ट तयार करपा खातीर बरेचश्यो कसोटी किंवा त्यांची जी डिबेट जी आसा, डिस्कशन जे आसा, तातूंतल्यानूच पयलो, दुसरो आनी तिसरो, त्याच बरोबर उत्कृश्ट गायक पयलो, अभंग, दुसरो अगंब, गवळण गायन अशा विविध माध्यमांतल्यान आज परीक्षकांनी अशें जोखीमेचें अशें काम स्तुत्यरित्या आनी बरे तरेचे निभावलेले आसा। सगळ्या भजनी जे कलाकार जे आसात, पथक जे आसात, ते आयोजक जे आसात, त्यांच्या खूप मनापासून आभार व्यक्त करतलो। प्रत्येक जे विनर आसात, जैतिवंत जे आसात पारितोषिक, त्यांच्या अभिनंदन करतलो। खास करून बाल जे आसात आणि महिला जे आसात, त्या महिला आणि बालां खातीर एक वेगळे तांकां मुखार हाडपा खातीर प्रयत्न आमी चलयलेले आसात। मुखावयल्या ह्या शिश्यवृत्ती सुद्दां आज कला अकादमीन जाहीर केल्ली आसात। पखवाज जो वादन जो आसा तो एकंदरीत आमचो तबला आणि हार्मोनियम जे आसा तातूंत भितर आमकां जे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जे पावर्स जे आसात तातूंत भितर तांचो समावेश ना, म्हणून पखवाज जो विशारद करता तांकां सुद्दां त्या भितर आमी समावेश करून घेवपाचें आज गोंय सरकारान ठरयलेलें आसा। ही भजनी स्पर्धा जी आसा, भक्तीमय जो आसा तो असोच तरेचो मुखार वचपाक जाय, कारण ह्या भजनी स्पर्धेक भाग घेणारे गांवगिरे वाठारांतले कलाकार जे आमची देवळां आसात, मंदिरां आसात, ल्हान माणकुले मांड आसात किंवा पेडांचे मुखार होणारे तें भजन जे आसात, दिपस्तंभा मुखार जाणारे तें भजन जे आसात, ते भजनाक एक वेगळे तरेचें स्वरूप आज निर्माण करपा खातीर कला अकादमी बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आज नाविन्यपूर्ण हाडपाचो प्रयत्न आसा। अशा ह्या स्पर्धेक ज्यांनी आमकां हातभार लायलो त्यांचो हांव खूब मनापासून आभार व्यक्त करतलो। आमचे गोयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोदजी सावंत हांणी वट्ट 2 तास ह्या भजनी स्पर्धेचे बक्षीस वितरण सोहळ्याक आपली उपस्थिती लावून ह्या कलाकारांचे उर्बा वाडयलेले आसा, त्या बद्दल ताका दिनवास। त्याचप्रमाणे आमच्या भजनी स्पर्धेक ज्या म्हज्या कर्मचारी, कला अकादमीचे कर्मचारी जे आशिल्ले, इन्क्लुडींग MS, PDO, बाकी सगळे ऑफिशियल्सांचे सुंदर रितीन तांणी हें आयोजन केल्ल्या बद्दल तेंचे हांव खूब मनापासून आभार व्यक्त करता, उपकार आठयता। ज्या तरेन कला अकादमी परत एकदां वट्ट 4 वर्सांनी भजनी स्पर्धा ही कला अकादमीच्या ह्या दिनानाथ मंगेशकर सभागृहात जाल्ली आसा। ह्या एकंदरीत असोच तरेचे बरो रिस्पॉन्स प्रत्येक कलाकारां कडेन मेळचो, पथक नवी निर्माण जावची, ह्या सुंदरकांड कला आणि संस्कृतीक संचालनाच्या वतीन तांकां भरपूर सहाय्य, आर्थीक मदत करपाचो आमींचो एक ठरलेलें आसा। आणि अशाच ह्या पार्श्वभूमीचेर परत एकदा सगळ्या कलाकारांचे, रसिकजनांचे उफाट असो प्रतिसाद जो गांवगिरे वाठारांतले रिजनल पातळीचेर जे सभागृहांनी तांच्यांनी सुद्दां आमकां तो सहकार्य केल्लें आसा, ताच्या खातीर आमी सुद्दां खूब आभार व्यक्त करता आणि असोच तरेचो फुडें प्रतिसाद मेळटलो अशी अपेक्षा बाळगिता सगळ्यांक। देव। नेक्स्ट इयर जे पार्टिसिपेट करतले ह्या स्पर्धेन तांकां तुमचो मॅसेज कितें आसतलो? डेफिनेटली आज ज्या तरेन एकंदरीत पार्टिसिपेशन जे आसा ते वाडत आसा, मागीर ते बाल आसूं, महिला आसूं, पुरुश आसूं, हांव इतलेंच म्हणटलो, भजनीक भजन जे आसा अखंड जे आपल्या स्थानीक देवळांनी म्हणू नाका थंय भजन करतात, अशे तरेची तुमी एक मानसिकता तयार जावपाक जाय, ज्या जाग्याचेर तुमी केन्ना तरी कला अकादमीच्या नामणेची आशियांतली अशी पहिली मोठी स्पर्धेक भाग घेतले, बक्षीस मेळप ना मेळप, पूण तातूंतल्यानच त्या माचयेचेर येवन आपली कला सादर करप हेंच खरें बक्षीस आसा अशें हांव म्हणटलों। आनी प्रत्येकान आपल्या, जशें आदरणीय डॉ. प्रमोदजी सावंत हांणी म्हणिल्लें आसा, व्यसन मुक्त जावपा खातीर आमकां भजनयुक्त ही जी शैली जी आसा ती आमकां अंगीकृत करपाची गरज आसा। आनी म्हणूनच म्हाजो एकूच संदेश आसा, प्रत्येक गांवगिऱ्या वाठारांतले तुमचे कडेन आशिल्लें शिक्षण आसात, पूण खंयचे ना खंयचे एक कलेची तुमी कास धरची आणि तुमकां स्वताची वळख निर्माण करून घेवची, अशेंच म्हजे ह्या कला अकादमीच्या भजनी स्पर्धेच्या वतीन आणि ह्या अनुशंगान सगळ्यांक उलो आसा, आव्हान आसा। परत एकदा सगळ्यांचें अभिनंदन। थँक्यू सर।
नाही